मॅडम, आयज तुमी हांगासर मॅरीगोल्डाचे सॅपलिंग्स डिस्ट्रिब्यूट करता. कित्या खातीर तो उपक्रम डिस्ट्रिब्यूट करता तें आमकां मातशें सांगात. हांव गीता लक्ष्मण परब, कलंगूट पंचायतीचे पंचायत मेंबर, तशेंच गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान चे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आनी बार्देस ब्लॉक प्रेसिडेंट. आमी सदांच पळयता की पावस सुरू जालो काय सगळे कडेन झाडां वाडटा आनी सगळीं जाणां ती लायतात. पण अशें दिसलें की जायते फावटी आमी दसऱ्या कडेन फुलांची मॅरीगोल्डाची खूब मागणी आसता आनी आमी आमच्या पोरसांत तशीं झाडां लायतालीं आनी ती फुडल्या उपरांत एक आनंद जो दिसतालो आमकां, तेका लागून अशें दिसलें की समज म्हाज्या गांवांन हांवें जे दिले जाल्यार तो आनंद हांव म्हाज्या गांवांन शेअर करूं शकता. सो एक विचार येयलो आनी त्या प्रमाणे आमी 2000 कशी झाडां आमी हाडलीं आनी आयज हांवें ती डिस्ट्रिब्यूट केली. थोडीशीं व्हरोन आमी लोकां कडेन पावयलीं आनी थोडीशीं हांगा रावन हांवें दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी म्हाका दिसता अशें दिसलें की खूब जाणां हांगासर येयलीं आनी ती घेवनूय गेलीं आनी असोच म्हाका दिसता झाडां लावपाचो प्रयत्न सगळ्यांनी करचो, कारण आमकां खबर आसा की झाडां कितलीं इम्पॉर्टंट. बारीक बारीक ह्या झाडां पासून सुरवात केली तो आनंद आमकां मेळटलो तो खूब आमी सांगूं शकना की कितलो आसता तो. सो हांव थँक्यू म्हणटा जेंच्यांनी हांगासून झाडां व्हेलीं आनी ती लायतलीं आनी वाडयतलीं म्हणून हांव आशा करतां. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.